दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली. नमान मोरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी, आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरिये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी, आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरिये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी, आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पाप पासत विनंती कर, क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. प्रार्थुया. ये सोम्या, बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्ले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात, आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वता, आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वता, आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वता, आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या, सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन, म्हजी मौत उजवाडाय, म्हाका राख सांबाळ आनी चलय, आमेन. सरल्या बावर्त्यां पासत मागणें. सासणाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या, आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी, समाधानान ते विशेव घेवन दीत, आमेन. सतमंता देवाक, सर पदवेधरा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो, आंकवार मोरयेतावन जल्मलो, पोन्स पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतालो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसाणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत, आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. सोमीन जेजू मळ्यांत मागतना रगत गमेता. जेसेमनी मळ्यांत जेजू रगत गमेलो, पूण ताच्या कश्टा मदें ताणें मागणें केलें. जेजू आमच्या पातका पासून रगत गमेलो, पूण ताचे शीस न्हिदोन पडले. तांचे पैकी एकल्यान ताका तेच राती विकृत केलो आनी हेर ताका फोळ्ण धांवले. जेजू आपल्या बापाचेर विश्वासलो आनी कुशी समजूंक मागण्या मुखांत्र पेसाडलो, तरी ताच्या बापान ताचे वयली कश्टांची काल्स निवारूंक ना. बगार कुर्साचें मोर्न सोसूंक सर्गीन तावन देवदूत धाडन धैर्य दिलें, अशें ताच्या कुर्सा मरणा वरवीं मनशा कुळाक सोडवण लाबता म्हूण जेजूक स्पश्ट केलें. कश्ट मनशा जिविताचो वांटो, तो आमी सुकोवंक जायना वा पेद्रू परी तालवार घेवन संपावत म्हूण चिंतूंक जायना. बगार दिंबयेर पडून मागण्या मुखांत्र सर्गी बापाची कुशी समजून ते परी केल्ल्यांत आमी आमच्या कश्टांक अर्थ दिवंक शकता. मरणाच्या की पाताक चड मारेकार, देखून पातकाक मरोन ससनाचें जिवीत जोडीत तर आमी बापाचे कुशेक कल्तिमान घालूंक आसा. जेसमनी मोळयांत जेजून कश्ट सोंशिल्ले बरी आमी आमचे जिणेंत कश्टांक बली जाता. तर हे वेळी आमी देवाची कुशी समजूंक आनी कश्टा मुखांत्र जेजूच्या नव्या जिवितांत वांटेली जावंक जेजू तावन प्रेरण जोडया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशें आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गारोन पाय. दुसरो मिस्तेर. सोम्या जेजूक खांब्याक बांदून जेरबांदांनी मारतात. जुदेव मुखेल्यांनी पिलातान तांकां जेजू आनी बाराबासा मदें विंचवणी करूंक अवकाश दिल्ले वेळी तांणी बाराबासाक मागलो आनी बरें केल्ल्या जेजूक कुर्सावंक जाय म्हूण बोब घाली. बरें केल्ल्याक सुटका आनी वायट केल्ल्याक शिक्षा दिवची सहज, पूण जुदेव मुखेल्यांच्या मोतींत काळोख भरिल्लो, देखून तांणी संवसाराच्या उजवाडाकच नाश करूंक साधन केलें. शेकी तांच्या साधनांत ते जिखले आनी निरापराधी जेजूक अपराधी केलो. शेकी जुदेवांक खुशी करूंक पिलातान जेजूक जेरबांदांनी मारायलो. पिलात जुदेव मुखेल्यांक खुशी करचे खातीर आनी आपणाचो हुद्दो सांबाळूंक निरापराधी जेजूक मरणाचें फर्माण दिवंक कबूल जालो. तो लोकांक भियेलो, देवाक भियेलो ना. ताका हुद्दो गरज दिसलो, नीत न्हय. पिलात आनी जुदेव मुखेली खंडीत जावन गुन्यांवकार, पूण आयच्या संवसारांत हजारांनी निरापराधी अपराधी जातात. हे वेळी आमी तांची बिरमत पावल्यार पावना, बगार तांचे थंय अनितेक वळख जाल्ल्या क्रिस्ताक नीत दिवंक साधन केल्यार मात्र आमी क्रिस्ताचे खरे पाटलावदार जाता, तर आमी सतानितीचे दूत जावया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्या सडकान तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार व्हरून पाय. तिसरो मिस्तेर. सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकूट सांडसितात. जुदेव मुखेल्यांनी जेजूचेर पडकिरो अपराध मांडून ताका कुर्साचें मर्ण फावो जावचे परी साधन केलें. शेकी तांच्या प्रयत्नांत ते जिखले, पूण निश्ठूर रोमाच्या शिपायांनी तांच्याच कुशेन जेजूक राय म्हूण केळकुळां करूंक आलोचन केली. देखून एक कांट्याचो मुकूट विणून ताच्या मस्तकार सांडसिलो आनी नामान तुका जुदेवांच्या राया म्हूण नामान करून ताच्यो केबडायो केल्यो. पूण आमच्या पातका पासून जेजून हें सर्व अपमान सोंसणिकायेन सोंसलें आनी आमच्या हंकाराच्या पातकाक पारीकपण दिलें. जेजूच्या कश्टांक आनी कुर्साच्या मरणाक मनशाची पातकां कारान जालीं, पूण आमकां सोडवून दिवच्या पासत जेजून सर तरांचे कश्ट मौनपणी सोंसले. आयच्या संवसारांत जेजू ताच्या साबार असायक भाव भयणी थंय कश्टता, सलवता आनी लजेक बली जाता. असल्या मनशांची आमी बिरमत पावची सहज, पूण असल्या परिगतीन आमी प्रेक्षक जावचे सारके न्हय, बगार सतानिती पासून झुजोवंक आनी मनशा जिवाचें गण राखून व्हरूंक कार्याळ जावंक जाय. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना, पूण आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक नीत दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुणी कश्ट हाळू करून तांकां बुजोवंक साध्य आसा. देखून कश्टांतल्या आनी वजन भोगतल्यांतय जेजूचें मुखामळ देखया आनी तांचे कश्ट हाळू करूंक धैर्यान फुडें सरया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशें आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तात्म्या, सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गारोन पाय. चवथो मिस्तेर. सोमी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत कुरीस व्हांवून वेता. कुरीस लजेचो आनी अपमानाचो संकेत तरी जेजून कुशेन कुरीस घेतलो आनी तो कालवर दोंगराची वाट समकलो. कुर्साच्या वजना पंदा तो कश्टलो आनी धरणीक शेवटालो, तरी तो कुरीस घेवन धैर्यान फुडें समकलो. कुर्सा वाटेर सिरेनाच्या सिमोन ताका आदार दिलो आनी जेरुजलेमाच्या स्त्रियांनी ताका बुजयलें. पूण ताणें विंचून काडले ताचे शीस मात्र ताच्या कुर्सा वाटेर ताचे संगी नातल्ले. ते तांचो जीव वांचोवंक पळण जावुल्ले. आमच्या जिणयेच्या कुर्सा वाटेर जायते सिरेनाचे सिमांव आनी जेरुजलेमाच्यो स्त्रियो आमकां आदार दितात. ती आमकां जेजूचो निस्वार्थपणी मोग आनी पाटलाव करूंक शिकयतात. पूण आमी उतरांनी मात्र मोग केल्यार पावना. बगार कश्टांतल्या ताच्या भावा भयणींक आमी आदार दिवंक जाय आनी तांचे थंय जेजूचें मुखामळ पळोवंक जाय. केन्ना आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणींक आदार दिता तेन्ना आमी तांचे थंय जेजूचें मुखामळ देखता. तवळ आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणींक तांचो जिणे कुरीस वावोवंक सहाय दितल्या. तर आमच्या भावा भयणींचो जिणे कुरीस वावोवन जेजू थंय आमचो खरो मोग दाखोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्या सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार व्हरून पाय. पांचवो मिस्तेर. सोमीन जेजू कुर्सार उमकाळून आपले माये मुखार प्राण करता. कुर्सार उमकाळचो जेजू ताच्या मिसावांचो शेवट आनी संपूर्णता परगडटा. जिणेन तशें कुर्सार ताणें आमकां बापाचो मोग परगटलो आनी ताचे शिकोवणेक तो विश्वासी रावलो. कुर्सार तावन ताणें ताच्या दुस्मानाक बक्षिलें आनी उजव्या सोराक सर्ग उगडापो केलो. शेकी कशें जिणेंत तशें मरणांत ताकाच ताणें बापाक समर्पिलो. जेजू आमचे पासत जियेलो आनी मेलो. तो दुबळो जावन खवणेर जल्मलो आनी सोरां बरी ताका कुर्सार खिळायलो. कुर्सा म्हळी जेजून ताच्या आवयक मोरयेक आमकां दिल्या. कशें जुवांव धर्मदूतान मोरयेक आपल्या घरा घेतली तशें आमी मोरयेक आमची आवय म्हूण स्विकार करया आनी तिचे जिणेंत देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक शिकया. मोरी आमच्या कुटुंबाची राणी आनी पवित्र सभेची माता, देखून तिचे तावन जेजूचें मुखामळ नियाळूंक आनी माया मोगाची जिणी जियोंक शिकया. अशें तिचे बराबर सर्गींच्या राजाचें सूख भोगच्या बरवशान ह्या यात्रीक संवसारांत फुडें सोमकोया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशें आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तात्म्या, सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गारोन पाय. नमान राणये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी येवेची बाळकां, ह्या दुखाच्या कोणांत आसता. अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करता, तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलबी आंकवारी मरिये, भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव जावचे खातीर. सोम्या काकुळत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकूत आमची कर. सोम्या काकुळत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकूत आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका, काकूत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकूत आमची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा, काकूत आमची कर. भाग्यवंती मोरये, आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती आंकवारीचे आंकवारी, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये, आमा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये, आमा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये, आमा पासत विनंती कर. भोव नितळी माये, आमा पासत विनंती कर. खत नातल्ले माये, आमा पासत विनंती कर. आपुट्ट माये, आमा पासत विनंती कर. मोगा पात्र माये, आमा पासत विनंती कर. विचित्र माये, आमा पासत विनंती कर. सुबोधिनी माये, आमा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये, आमा पासत विनंती कर. सडवणदाराचे माये, आमा पासत विनंती कर. भोवशाणी आंकवारी, आमा पासत विनंती कर. माना पात्र आंकवारी, आमा पासत विनंती कर. परगटूंक फावो जाल्ले आंकवारी, आमा पासत विनंती कर. पदवेदार आंकवारी, आमा पासत विनंती कर. दयाळी आंकवारी, आमा पासत विनंती कर. विश्वासी आंकवारी, आमा पासत विनंती कर. नितीच्या आरस्या, आमा पासत विनंती कर. जाणवायेच्या सिंहासना, आमा पासत विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा, आमा पासत विनंती कर. आत्मीक पलंगणा, आमा पासत विनंती कर. मान फावो जाल्ल्या पलंगणा, आमा पासत विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमीत पलंगणा, आमा पासत विनंती कर. गुप्त गुलोबा, आमा पासत विनंती कर. दाविदाच्या बुरसा, आमा पासत विनंती कर. दाडयाच्या बुरसा, आमा पासत विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा पासत पासत विनंती कर. सोल्ल्याच्या आर्का, आमा पासत विनंती कर. सर्गींच्या दारवाट्या, आमा पासत विनंती कर. फांत्या फराच्या नेकेत्रा, आमा पासत विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके, आमा पासत विनंती कर. पातक्यांच्या आसऱ्या, आमा पासत विनंती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्तांवांच्या आदारा, आमा पासत विनंती कर. बडव्यांचे राणये, आमा पासत विनंती कर. पात्रियार्कांचे राणये, आमा पासत विनंती कर. प्रवादींचे राणये, आमा पासत विनंती कर. आपोस्तलांचे राणये, आमा पासत विनंती कर. मार्तीरांचे राणये, आमा पासत विनंती कर. आंकवारीचे राणये, आमा पासत विनंती कर. सोमेस्त सांता भक्ताचे राणये, आमा पासत विनंती कर. सैंबाच्या खतावीण गर्भी सांबावल्ले राणये, आमा पासत विनंती कर. सर्गी घेतल्ले राणये, आमा पासत विनंती कर. भोव पवित्र रोजारीचे राणये, आमा पासत विनंती कर. कुटुंबाचे राणये, आमा पासत विनंती कर. समाधानाचे राणये, आमा पासत विनंती कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, बोगोस आमकां ये सोम्या, देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, दयेन आयक आमकां ये सोम्या, देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, काकुळत आमची कर. तुजे ससाये खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये, आमी येता आमच्या गरजान, आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. आनंद बरीत आनी सदैवी आंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावसवचे खातीर प्रार्थुया. हे देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणां आनी जिवनपणा वरवीं ससनाच्या बाचावेचें इनाम आमकां जोडून दवरलां. भाग्यवंत ओंकार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्लें आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजाक मनशा कुळाचें समर्पण. ये भोव दुलोब जेजू, मनशा कुळाच्या तारोका, दिश्ट घाल आमचेर, तुजे मुखार भोव खालतेपणान सरपडोन आसल्ल्यांचेर. तुजे आमी जावन आसाव, तुजे जावंक आमी खुशी व्हरता, पूण आनीकी थीर एकवटान तुका मेळच्या खातीर अबळे आज आमकांच आमी हर एकलो तुज्या भोव पवित्र काळजाक कुशेन समर्पिता. वय सबार जण तुका केदींच वळखूंक नात, सबार जाणांनी तुज्या उपदेसाची बेपारवा केल्या, तुका इनकार केला, तांची समेस्तांची हे भोव काकुळदार जेजू काकुळत कर आनी तांकां समेस्तांक तुज्या पवित्र काळजा थंय व्हड. राय तूं जा ये सोम्या, न्हयच केदींच तुका सोंड वचूंक नातिल्ल्या भावार्थ्यांचो मात्र, पूण तुका सांडून गेल्ल्या वेचीक भुरग्यांचो सयत. आनी निराधारान आनी बुकेन मरनाशें तुर्तान बापाच्या घरा पाटी येशें कर. राय तूं जा आड आलोचनांनी फटवून पडलेल्यांचो, ह्या थंडान विंगड सरिल्ल्यांचो, आनी तांकां सताच्या बंदराक आनी भावार्थाच्या एकवटाक पाटी आपय. अशें वेगींच एक हिंड आनी एकच गोवळी जावं दी. राय तूं जा अनभावार्थपणाच्या काळोखांत आनीकी आसल्या समेस्तांचो, आनी तांकां तुज्या उजवाडांत आनी राजांत हाडूंक इनकार करिनाका. शेकी आदी विंचणार परजा जावन आशिल्ल्या इस्रायल कुळयेच्या भुरग्यांचेर तुजी काकुळतीची दिश्ट घाल. तुजें तें रगत तांचेर सोडवणेचें आनी जिविताची झर जावन देंवोवन दी. सोम्या, तुज्या पवित्र सभेक दी थीर सुटका आनी राख तिका वायटांतलें. दी समाधान सर्व लोकां मदें आनी संवसाराच्या पोंता तावन पोंत पर्यंत एकच ताळो गरजासो कर. आमची सडवण केल्ल्या देव काळजाक जावं होगळाप, जावं ताका मान आनी जावं ताका आनंद सदांकाल. आमेन. हे जेजूच्या पवित्र काळजा, क्रिस्तांव कुटुंबाक तूं करताय ते साबार उपकार आनी बरेपण वळखून तुका आमी अर्गां दिता. आमच्या कुटुंबाच्या सर संद्यांक आमी तुका ओपून दिता. तूं आमचेर आशिर्वाद घाल आनी तुजे थंय आमकां विशेव दी. आमचे पैकी कोणेय तुका दुखयलां तर तांचे सुखीक आमी फारीकपण दिता. आमचें फारीकपण स्विकार करून तांची तूं काकूत कर. संवसारांतल्या सर कुटुंबा खातीर आमी मागता. अस्कत्यांक बळ, प्रायवंतांक दिगो, विधवींक आदार आनी अनाथांक आसरो मेळासो कर. आमच्या घरांनी आसलेल्या पिडेस्तांक आनी कश्टांतल्यांक तूं सांबाळ. जेजूच्या दयाळ काळजा, ल्हाना भुरग्यांचो तूं अदीक मोग करताय. आमच्या कुटुंबाच्या सर भुरग्यांक आमी तुका समर्पिता. तांकां तुज्या आशिर्वादांनी भर, तांची भक्त वाडय. हे संवसारी जिणेंत तूं सदां तांचो आसरो जा आनी मरणांत तूं तांचो ससनीक कुरोव जा. जेजूच्या पवित्र काळजा, आमकां सदांच तुज्या मोगांत वाडाशें कर. हो संवसार सोडून वेता आसतना आमच्या कुटुंबाच्या हर एका संद्याक तुजें तें विशेव घेवंक फावो कर. आमेन. मोरयेच्या कथावीण काळजाक समर्पण. भोव भाग्यवंत रोजारीचे राणये, क्रिस्तांवांच्या आदारा आमी तुजे मुखार खालतेपणी सरपडता. तुज्या आवय सारक्या काळजाच्या वर्त्या बरेपणा खातीर तूं आमकां राखून व्हरतली म्हूण आमी पातयेता. मनशा कुळाची चरित्रां आतां चड आनी चड दुखाची जावंक पावल्या. आंतरीक झुजा वरवीं राष्ट्र आनी लोक जायत्या कश्टा नाश्टाक सांपडला. आकांतवादींनी आनी भुरग्यांचें तशें स्त्रियांचें शोशण करतल्यांनी लोकान बेभिरांतेन जियेवचें बरी केलां. खोटेपण संवसारान चडोवन येवचें, कुटुंबां विबाड जावची आनी लग्नाचो बेस विबाडचो आमी पळोवन आसा. असल्या निर्भागी मनशा कुळाक आनी आख्ख्या संवसाराक तुज्या कथावीण काळजाक आमी भेटयता. काकुळतीचे माये, मागून दी आमकां देवा लागचें समाधान आनी कृपा. कृपा एका खिणा भितर मनशाचें काळीज बदलूंक शकची. कृपा समाधान हाडची, वाडोवची आनी शाश्वीत थीर करची. समाधानाचे राणये, आमा पासत विनंती कर. परजांनी आश येवचें तें समाधान झूज मांडच्या संवसाराक दी. समाधान सता थंय, निती थंय आनी जेजू क्रिस्ताच्या मोगा थंय. तांची नासाची हातेरां पाटी काडय, तांच्या आत्म्यांनी समाधान भर आनी देवाचें राज स्थापीत जावं. पवित्र सभेचे माये, संवसारार शिंपडलेल्या सगळ्या पवित्र सभेक तुज्या कथावीण काळजाक आमी आतां समर्पिता. तिच्या सुरविल्या इतिहासांत तुवें तिचो मोग केलाय आनी तुज्या आदारान राखून व्हेलाय. पवित्र सभा कश्टाच्या परिगतेंत आसतना तुज्या कथावीण काळजाक सगळो संवसार आनी आख्खी पवित्र सभा समर्पून दिल्ली. हें समर्पण आमी आतां नव्यान करता. राख आमच्या पापा साहेबाक, सर बिस्पांक, याजक आनी धार्मिकांक, तांणी भावार्थांत आनी तांच्या बेसांत तिरासण सांबाळ हेरांक तांणी भावार्थांत वाडावळीक हाडाशें कर. सगळ्या भावार्थ्यांनी जेजू क्रिस्ताच्या शिकवणेच्या वाटेन चलाशें कर. दी तूं समाधान चुकी भावार्थ्यांक, चड करून तुजें भक्तीपण आदारलेल्या आनी तुका मान केल्ल्या लोकांक क्रिस्ताच्या एका हिंडांत एका खऱ्या गोवळ्या खाल पाटी हाड. उर्बा सडय सगळ्या संवसारार आनी पवित्र सभेंत समाधान आनी भद्रती येवचे खातीर तुज्या कथावीण काळजाक सगळ्या संवसाराक आनी आमकांच आमी तुका समर्पून दिता. अशें सर्व परसा एकामेका लागीं आनी देवा लागीं समाधानान जियोवं. आमेन. पापसाहेबाच्या इराद्या पासत आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. मणिपुरांत शांती स्थापन जावंक सोम्या लागीं परातून मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. सबार जाणांनी ह्या तेरसा वेळी तांच्या तेसांवा खातीर इराद्या खातीर मागोवंक विनवणी केला. सर्वेस्पर देव तांची सर्व तेसांवां काण घेवन दी आनी तांकां आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. सदांनी ह्या तेरसांत सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भावा भयणींच्या इराद्या पासत तेसांवा पासत आमी मागया. मरी माय विनवणी करून दी आनी सर्वेस्पर देवाची धाराळ आशिर्वादा तांच्या कुटुंबाचेर ती मागून दिवन दी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. नमान तुका सर्गाराणये, आमा परदेशांचे माये, आसाव पयणार मागता उपकार, कंती दुखी विघ्नां निवार, क्रिस्ता माये दर्या सुक्रा, पाव तूं पयणार्या पाव म्हाका, पाव तूं पयणार्या पाव म्हाका, नितळ निर्मळ सदां सांकवार, पातकी रसनाक तुजो आदार, केल्यान देखो तुज्या पुतान, तलवार रगत विक्राम आंकवार निर्मळ दर्या सुक्रा पाव तूं सरपातक्या पाव म्हाका पाव तूं सरपातक्या पाव म्हाका दुका बरीत कोंडांत आसा शारोतेणे कुलो मारता थांबय रडणें पुसून दुका बिरमत पावोन बुजय आमकां कश्टांत आसऱ्या दर्या सुक्रा पाव तूं रडतेल्या पाव म्हाका पाव तूं रडतेल्या पाव म्हाका मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशिर्वाद देव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुर्वे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.